While several parts of Goa continue to face an acute water shortage, with residents struggling for basic supply and using water sparingly, a stark contrast has emerged from Sangam. At the gutters adjacent to the Sangam bus stand, clean water has reportedly been flowing continuously for nearly a month, raising concerns that potable water is being wasted unnoticed. Despite no rainfall, a steady flow of clean water is seen gushing through the roadside drain, suspected to be from a burst underground drinking water pipeline. The key question raised is how such a leak went unnoticed for so long and how much drinking water has been already lost. On Thursday, former councillor Meshu DaCosta inspected the site by opening the iron cover near the gutter and confirmed that the water was clean and appeared to be from a drinking source, with the pressure indicating a serious underground leak. DaCosta has urged the PWD to carry out urgent repairs to stop further wastage, while the PWD has assured that the leakage will be repaired soon. For residents, the concern remains: how much water was lost before action was taken? हे सांग्यार एक हें उठल्या जोर सारकी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा मुखार सुभाष फळदेसाय लोकांक सांगता की उदो मातशें वाचाय आनी तो इफेक्ट जो कितें जाला तेका उदो ना आनी 15 दीस उदो हा. हे सुभाष फळदेसाय जो ड्रिंकींग वॉटर मिनिस्टर हा हो आयज लोकांक सांगपा लागलो. पूण ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाची इतली नेग्लिजन्स हे सांग्यार चालू हा. हे इतल्या प्रमाणात एक झोर फुटोन हे गटरांतल्यान व्हांवपाक लागल्या. सुभाष फळदेसाय पब्लिकाक सांगता की उदक खंय तरी सांबाळपाक जाय म्हणून. उदकान गाडी धुय नाकात, गार्डन शिंपनाकात आनी हे उदक कोण सांबाळटलो? अरे हे सांबाळपाक म्हजो बापूय येतलो, कोणाचो बापूय येतलो? हे सुभाष फळदेसाय जी घरचो आहेर जो लोकांक दिता की तुमी गाडी धुय नाका आनी थोडे दिसान तुमकां न्हांवनाकाय म्हणटलो, मागीर कितें करतले? 15 दीस खंय उदक उरना आनी 15 दिसा आतां एक दीस दिता डिपार्टमेंटाक. ह्या डिपार्टमेंटान एक दिसान तर हे सारकें करना तर ह्या डिपार्टमेंटाक हे म्हारग पडटले इतलेंच सांगता. आनी हे उदक जे व्हांवता पळय हेंय सांबाळा. तुका भिवपाची गरज ना. हांव तुमकां न्यू स्पॉट दाखयता. न्यू सान जोर फुटल्या सामकी सांग्यार बस स्टँडार न्यू जोर फुटल्या. सो थिंगसान आमच्यान बरें पंप करपा जाता उदक आनी लोकांक पावोवपा जाता. सो दाखय तुमकां हे पळय ही ती न्यू जोर सारकी सांग्यार बस स्टँडार आहा ती. हेका म्हणटाय मॅनेजमेंट. हेंकोडे मॅनेजमेंट सांबाळपा जायना. लोकांक उदक दिवपा मॅनेजमेंट आसा तो मॅनेजमेंट हेंकोडे जायना. व्हेरी सिंपल आनी शॉर्ट एंड स्वीटान तुका सांगता हांव. तुमचे कडेन उदक ना मरे, फर्स्ट तुमी मेगा प्रोजेक्ट तुमी कशें अलाउड करता? उदक ना जाल्यार हे सगळे मेगा प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावपा जाय. सेकेंड, जितले कंस्ट्रक्शन लॉबी सद्या चालू आहा ऑन प्रायोरिटी बेसीस ही बंद जावपा जाय. अनवॉन्टेड वॉटर यूज जाता तितल्यो रिसोर्सीस आहा त्यो बंद जावपा जायो. अनवॉन्टेड यूज जागे उदक करता उदक ना मरे देवान पाव जाळना जाल्यार हें उदक इतलें वेस्ट कित्याक जाता? हें हांव आसा सांग्यार बस स्टँडाचेर आनी सांग्यार बस स्टँडाची जी एंट्री आसा ते एंट्रीचेर हांगा पळोवंक शकतात. हांगा हें पावस नासून गटर व्हांवता आनी हें जें व्हांवता हें एक पायपलायन फुटल्या असो संशय येता. कारण हें आतां म्हयनो जालो हें उदक अशेंच व्हांवता आनी आतां पळोवंक शकतात हें सगळें उदक व्हांवता तें पयलीं कळनासलें कारण ही प्लेट आसलेली लोखणाची. आतां जे कावन्सिलर जे मेशू डिकोस्ता आसा तेणी येवन ही आतां प्लेट काडून घेतल्या लोकांक लावन आनी पळोवंक शकतात ते क्लियर खंयच्यान व्हांवता उदक हें हांगा दिश्टी पडटा. कारण रस्त्याच्या ते पलीकडल्यान हें उदक जें आसा हें व्हांवता जाल्यार अशी समज ही वेस्ट जाता आनी ते बी तेंचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीक जाल्यार खंय तरी हांगा जे ते सांगतात ते तांकां खंय तरी तेच पाळना अशें दिसून येतात. आनी हांगा पळयात आतां इतले हे प्रमाणान हें उदक जें आसा हें वेस्ट वयता आनी पयलींच लोकांक उदक ना पिवपाक जाल्यार खंय तरी जे ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट आसा तेणी येवन हें सगळें पायपलायन जें आसा रिपेर करून हें उदक थांबोवपाची गरज आसा जेणे उदकाची वेस्टी जावपा ना. आनी जे आमकां आतां खंय तरी भंय पडलेलो आसा की गोंयाक उदक कमी जातलें, सुका पडपाची जी शक्यता आसा तेजे पासून खंय तरी मातसो थारो मेळटलो. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe, and get notified.